इसाइयास 54 जेरुसलेमेचेर नव्यान देंवतात सर्वेस्पराचे उपकार. भुरग्यांक जल्म दिवंक नासलोले वांसटे वस्तोरे आनंदाचे उल्हास सोड. बाळुंतेराच्यो वेणो केन्नाच भोगूंक नासलोले संतोषाचे उल्हास सोड. कित्याक सोडून दिल्ले बायलेची भुरगीं लोगड जाल्ले पोतिनीच्या भुरग्यांवून चोडां अशें म्हणटा सर्वेस्पूर. तुजो तोंबू रूंद कोर, तुजे पड्डे सदळ कोर, तुज्या तोंबूची दारां लांब कोर, तुज्यो दाणयो घट कोर. कित्याक उजव्यान आनी दाव्यान तूं विस्तारोन वेतली, तुजी संसद राष्ट्रांक आपल्या ताब्यांत करतली आनी पाड जाल्ल्या शारांनी नव्यान वस्ती करतली. भिवू नाका, तूं नव्यान लोचेक सांपडची ना. हुस्को धरूं नाका, ह्या फुडें तुजो मान आनीक भोंगचो ना. लग्न जावंक पावली नाय म्हूण आनीक तुका लज भोगची ना आनी तुज्या विद्येपणाच्या भेमानाचो तुका आनीक उगडास येवचो ना. कित्याक तुजो रोचणार तुजो पोती, ताचें नांव सोर शक्तिवंत सर्वेस्पूर. जो इस्रायलाचो पवित्र देव, तोच तुजो सोडवणदार. आख्खे पृथ्वीचो देव म्हणटात तो. खोती दुखींत बांदलोले एके सोडून दिल्ले अस्तरे भाशेन सर्वेस्पोर तुका परतून आपयता. आपल्या थोरनाटपणाचे पोतिनीक कोण तरी सोडून दिता जायत अशें म्हणटा तुजो देव. एक घडीभर हांवें तुका सोडून दिल्ली खरें, पूण वडे कोणवाळायेन हांव तुका परतून वेंगेंत घेतलों. किंव आयलो तेन्ना इल्लो वेळ हांवें म्हजें तोंड तुजे थावन लिपयलें खरें, पूण सासणाक मोगान हांवें तुजी दया केली अशें म्हणटा सर्वेस्पूर. तुजो सोडवणदार नोहाच्या काळार केल्लें तशें हांव आतां करतां. उदकां नव्यान संवसारार बुट्टी हाडची नात म्हूण हांवें नोहाक सोपूत दिल्लो, तसोच आतांय सोपूत घेवन सांगतां. आनी केन्नाच हांव तुजेर रागार जावचो ना आनी केन्नाच तुका नव्यान धमकावचो ना. पर्वत कडसरून खंयच पडटीत, दोंगर हालोन हालोन घोळघोळटीत, पूण तुजे थावन म्हजो विस्वास मोग कदींच कडसरून वेचो ना आनी म्हजो शांतीचो करार कदींच आलचो दलचो ना अशें उलयता सर्वेस्पूर. तुजी दया करता तो. नवें जेरुसलेम. निर्भागे म्हजे वादळान बडयल्ली बुजवण नासलोली पळय आतां तुजे बांदावळीचे चिरे गोमेदाचेर बसयतलो आनी तुज्यो बुन्यादी राजनिलांचेर घालतलो. तुजे दुर्गा पारे लाल माणकांनी बांदतलो आनी दारवटे सुर्याकांताचे आनी सगल्यो तुज्यो वण्टी ओमोलीक रत्नाच्यो. सगल्या तुज्या भुरग्यांक खूद सर्वेस्पूर शिक्षण दितलो. तुज्या भुरग्यांक भोगूंक मेळटली शांतीची भरती. दयाळायेच्या नितिवंतपणाचे बुन्यादीचेर तुका थीर करून दवरतलो. कोण तुका दुमाळो दिवचो ना. मातूय भिवू नाका, कारण तुजेर कसलोच आकांत येवचो ना. म्हज्या हुकुमान तुका कोणूच दाड घालचो ना आनी कोणूय तर तुज्या आंगार आयलो तुजे मुखार तो खाला पडटलो. साळ पेटोवंक लोहार कळशांचेर फूंक मारता आनी तांतली काडून आपल्या
वावराची आवतां तयार करता, ताका रोचला तो हांवूच, पूण ती मोडून घालतल्याकूय रोचला तो हांवूच. तुजे आड घडलेल्या कसल्याय हातयाराक केन्नाच येस मेळचें ना. तुजेर आरोप करूंक नितीशाळेंत कोणेय जोर आपलो ताळो उबारलो, तूं ताका ओगो करतली. सर्वेस्पराच्या सेवकाचें दायज हें, दयाळायेच्या नितिवंतपणाचें हें जैत. तांकां दिता तो हांवूच, उलयता तो सर्वेस्पर. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.